नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या वतीन हांव निमा आमोणकर समेस्त दर्शकांचे मन काळजांतल्यान स्वागत करतां. आमच्या भारतीय संस्कृतीन गुरू शिक्षक हांकां उच्च मानाचें अशें स्थान दिल्लें गेलें आसा. तांचें कार्यच तशें आसा. एक शिक्षक हो ज्ञानाचो प्रसारक तशेंच विद्यार्थ्यांचो मार्गदर्शक आनी तांच्या फुडाराचो निर्मातो जावन आसता. शिक्षक हो समाजाचो आधारस्तंभ आनी हाकाच लागून प्रत्येक वर्सा 5 सप्टेंबराक शिक्षक दिनाक शिक्षकांचो गौरव जाता. तांच्या कार्याची पावती त्या दिसा तांकां दिल्ली गेली वता. तांच्या योगदानाची तांची कार्याची दखल घेवन राज्य तशेंच राष्ट्रीय पातळेचेर तांकां पुरस्कार दिवन तांचो भोवमान जाता. इश्टानो, पुस्तकी ज्ञाना बरोबर हेर व्यावसायिक कौशल्यां शिकोवप ही आज काळाची गरज जावन आसा. भारताचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी हांणी एक योजना राबयल्या, ती म्हळ्यार कौशल्य विकास योजना. ह्या योजने अंतर्गत भुरग्यांच्या आंगान आशिल्लें कौशल्यां हांचो विकास करून तांकां एक मानाचें स्थान म्हणजे तांच्या उदरगत जावची हो हाजो फाटलो उद्देश जावन आसा. हातूंतल्यान नोकरी मेळवप, उद्योग वाडवप तशेंच आर्थीक स्थिती बरी चालना दिवप हो हाज्या फाटलो हेतू जावन आसा. आज आमचे मदीं अशेंच एक पुरस्कार प्राप्त राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त शिक्षक आमचे मदीं आज उपस्थित आसात. ते जावन आसात श्री दीपक दायमोडे. हे म्हापसा गव्हर्मेंट ITI हांगासर ग्रुप इन्स्ट्रक्टर फॉर कॉम्प्युटर ऑपरेटर अँड प्रोग्रामींग एसिस्टंट ट्रेड म्हणून कार्यरत आसा. गेली 32 वर्सां ते ह्या क्षेत्रांत कार्यरत आसात. तांकां नॅशनल अवॉर्ड फॉर एक्सलन्स इन वोकेशनल ट्रेनिंग अँड एंटरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट हो पुरस्कार शिक्षक दिना दिसा माननीय राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुकीं लाभिल्लो आसा. तेन्ना तांचें अभिनंदन करून हांव कार्यावळीक सुरवात करतां आनी तांचे कडल्यानूच आयकुया हें वोकेशनल ट्रेनिंग शिक्षणा बद्दल आनी एकंदरीत तांच्या कार्या बद्दल. सर, आयच्या कार्यावळीन स्टुडियोन तुमचें मन काळजांतल्यान स्वागत, तुमकां येवकार. आनी खूब खूब परबीं तुमकां हो राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त जाल्ल्या बद्दल. धन्यवाद मॅडम. कितें फिलींग आशिल्ली हो पुरस्कार मेळटकच? जेन्ना हांव गोंयांत आशिल्लो तेन्ना म्हाका चवथीच्या पयल्या दिसा म्हाका ही न्यूज मेळ्ळी की म्हाका राष्ट्रीय पुरस्कार मेळ्ळा म्हणून. तेन्ना मातशें म्हाका तितलें म्हणजे अशें हें जावंक ना. पूण जेन्ना हांव ते दिल्ली गेलो थंयचो तो एक ऑरा आशिल्लो पळय न्ही, तो पळोवनूच म्हाका दिसलें की एक हांवें कितें तरी बरें अशें व्हडलें काम केलां म्हणून. आनी थंय मागीर आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे कडेन भेट घालून हाडली. मागीर आमकां 5 तारखेक विज्ञान भवनान ऑनरेबल राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे कडल्यान पुरस्कार मेळ्ळो. तो एक म्हज्या लायफांतलो सामको असो मेमोरेबल क्षण म्हणल्यार जाता, जो हांव केन्ना विसरचो ना. खरेंच तुमकां त्या कार्या बद्दल पावती मेळिल्ल्याचें समाधान त्या दिसा जालांच आसतलें. सगळ्यान पयलीं आतां म्हाका तुमकां विचारूंक जाय, तुमचो एज्युकेशनल प्रवास म्हणजे तुमी एक वोकेशनल ट्रेनर, तेन्ना तुमच्या शिक्षणा बद्दल थोडें जाणून घेवया. हांवें फर्मागुडी PES कॉलेजींतल्यान BSc इन फिजिक्स केलां आनी ताजे मागीर श्रीमती पार्वतीबाई चौगुले कॉलेज मडगांव हांगाच कडल्यान पोस्ट ग्रॅज्युएशन डिप्लोमा इन कंप्युटर एप्लिकेशन हो कोर्स केला. आतां जाणून घेवया म्हापसा गव्हर्मेंट ITI हाजे बद्दल. म्हणजे आमच्या दर्शकांकूय जाण जावपाक जाय आसतलें की एक्झॅक्टली हे वोकेशनल ट्रेनिंग बिनींग कोर्सीस कितें आसतात थंय ते. आमच्या म्हापसा गव्हर्मेंट ITIन 2 तरेचे कोर्सीस आसा. एक्चुअली आमी तांकां ट्रेड म्हणटा. ट्रेड म्हणजे कोर्सीस. फर्स्ट ट्रेड आहा ती इंजिनियरींग ट्रेड्स. ताच्या अंडर आमी इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स, मेकॅनीक मोटर व्हेहिकल, मेकॅनीक 2 and 3 व्हिलर आनी फिटर हे कोर्स शिकयता. आनी सेकंड कॅटेगरी म्हणजे नॉन इंजिनियरींग. हाजे अंडर आमी कंप्युटर, सेक्रेटरियल प्रॅक्टीस, कॉस्मेटॉलॉजी म्हणजे ब्युटिशियन, फूड अँड बेवरेज असिस्टंट्स
आनी मार्केटींग एक्झिक्युटीव हे कोर्स शिकयता. ITI केले काय ना भुरग्यांक की तांकां एक बेनिफीट आसता. तो म्हणजे सपोज जर भुरगो 10वी करून जर ITI आयला जाल्यार ताका थोडे म्हणजे फुडें कितें तरी अशी क्रायटेरियाज कंप्लीट करून तो डायरेक्ट 12वी वचूं शकता. आनी जे कोणी 2 इयर्स कोर्सीस घेतले ITIतले तांकां डायरेक्ट सेकंड इयर डिप्लोमा एडमिशन मेळटा. म्हणजे विथीन 2 इयर्स तो मागीर एक डिप्लोमा इंजिनियर जाता. सो तशी भरपूर एडवांटेजीस आसा ITI करतकच. म्हणजे हे 10वी जावन तुमचें सुरू जाता ना 8वेकूय आसा, पूण सद्या आमचे कडेन 8वेचे कोर्सीस सद्या म्हापसान ना आमचे कडेन. बाकीच्या ITIनी आसा. म्हणजे चडशे हे 10वेच्यान तुमकां. हय. आनी 8वी केल्लो भुरगो 10वी फुडें मागीर एग्जाम दिवं शकता ITI करतकच. हे जाले कोर्सीस बद्दल. आतां तुमी सगळ्या भशेन वोकेशनल ट्रेनींग दितात तेन्ना तुमचें कंट्रिब्युशन कितें आसता? कंप्युटर कोर्स हांव घेता तो अंडर CTS म्हणजे क्राफ्ट्समॅन ट्रेनींग स्कीम. ओके. हाजे अंडर येता. आनी फक्त क्राफ्ट्समॅन ट्रेनींग स्कीम न्ही जाल्यार हांवें गेले कितलींशीं वर्सां जे बाकीच्यो स्किमी आसा पळय तांच्या अंडरूय काम केलां. आतां एप्रेंटिसशीप ट्रेनींग स्कीम म्हणटा पळय ती स्कीम ऑनरेबल CM सरान हालींच इम्प्लिमेंट केल्ली. पूण ती स्कीम आमच्या ITI भुरग्यांक खूब पयलीं चालू आसा. फक्त आतां ती फक्त सगळ्यांक ओपन जाल्ली आसा. जेन्ना ती स्कीम ओपन केली पळय तेन्ना आमकां मातशें खूब काम करचें पडलें. म्हणजे आमी एप्रेंटिसशीप ड्रायव्स घेतले विलेज पंचायतीन मागीर म्युनिसिपालिटीन. आमी हेल्पलायन आमच्या ITIन आमी हेल्पलायन ओपन केल्यो. भुरग्यांक ते पोर्टल कशें यूज करप ओके ते सगळें कळपाक जाय म्हणून. सो त्या स्किमीचो हांव म्हापसा ITIचो नोडल ऑफिसर. तशेंच आमकां आमचे जे गोवा पुलीस आसा न्ही गोवा पुलीस डिपार्टमेंट तांणी रिक्वेस्ट केलो की तांचे ते स्टाफ आसा जे स्टेट कंट्रोल रूम हँडल करता तांकां टायपिंग स्किलाचे इम्प्रुवमेंट करपाक जाय म्हणून. सो आमचे कडेन आनी स्कीम आसा प्रोडक्शन ओरिएंटेड ट्रेनींग स्कीम म्हणून. ताजे अंडर तांकां आमी टायपिंग कोर्स घेतले. सद्या 2 बॅची केले तांचे आमी कंप्लीट. मागीर म्हजी जी भुरगीं आसा न्ही हातूंत बरीचशी खुबशीं ग्रॅज्युएट भुरगीं आसता जे अकावंटींग केल्ली आसता 12वी कॉमर्स केल्ली भुरगीं आसता. मागीर ती हांकां येता. मागीर ती हांगा येता. ओके. सो त्या भुरग्यांक हांवें टॅली म्हणटा पळय अकावंटींग सॉफ्टवेअर न्ही तो कोर्स एक्चुअली हांव 25 इयर्स जाले शिकयता. पूण जेन्ना CM KPS म्हणजे चीफ मिनिस्टर कौशल्य 5 स्कीम इम्प्लिमेंट जाली त्या भुरग्यांक म्हाका सर्टिफिकेशन दिवपाक मेळ्ळें. अशी खुबशी स्किमी आसा. जेन्ना हांव हेड ऑफिसान गेलो तेन्ना हांवें ते स्कील गॅप एनालायसीस आनी ट्रेसर स्टडी म्हणून एक स्कीम्स आसा दे आर अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंट. संकल्प आनी त्यो स्ट्रायवाच्या अंडर येता त्यो स्किमी घेतल्यो. आतां अशें स्किमीच्या अंडर काम केलें काय ना की म्हाकाय म्हजी कॅपेबिलिटी कितें आसा पळय ती कळटा. प्लस आमकां भुरग्यांकूय न्ही चड अशें एम्प्लॉयबल ऑप्शन्स ओपन करून दिवंक मेळटा. आनी म्हाका अशें प्रावड फिलींग आसा की हांवें ते सगळ्या स्किमीचेर काम करपाक मेळ्ळें. म्हाका डिपार्टमेंटान सपोर्ट केलो म्हाका भरपूर. म्हणजे फक्त ग्रॅज्युएशन आर्ट्स कॉमर्स आनी सायन्स इतलेंच न्ही तर अशी ही कौशल्य खूब आसा डेव्हलप करपाचो हो एक माध्यम जावन आसा. वोकेशनल ट्रेनींग इज मोर दॅन प्रोफेशन अशें म्हणटात ताजे बद्दल थोडें उलोवया. सो म्हाका दिसता की प्रत्येकाच्या आंगान न्ही कितें ना कितें स्कील आसताच आनी ती स्कील दाखोवपाचो वोकेशनल ट्रेनींग म्हणटा पळय न्ही वोकेशनल ट्रेनींग आमी म्हणटा आमी वेवसायीक शिक्षण तो एक असो प्लॅटफॉर्म आसा. आनी ITIक जॉयन जावन घेवप हो एक्चुली ताजो एक रायट चॉयस. आमी ITIन फक्त स्कील शिकयना ताका आमी कितें म्हणटा ताका आमी जीवन कौशल्य शिकयता. जे घेवन तो भुरगो फुडें फक्त नोकरीच न्ही तर आमचे अशे कितलेशे एग्जाम्पल आसा जे भुरग्यांनी आपले ओन स्टार्टअप सुरू केल्ले आसा. तो भुरगो खऱ्या अर्थान तो आत्मनिर्भर जाता. सो वेवसायीक शिक्षण म्हणटा पळय न्ही म्हाका दिसता प्रत्येकान घेवकूच जाय. बरोबर. म्हणजे नोकरेचेरूच अवलंबून रावपाचें ना. स्टार्टींग तुमी एक्सपिरियन्स घेया नोकरी करा पूण खंय तरी मागीर पॉसिबल आसा जाल्यार तुमी शिफ्ट जावपाक जाय आत्मनिर्भर जावपाक आपले ओन स्टार्टअप करपाक जाय. बरोबर. आनी हे अशे मेकॅनीक प्लंबर जावं इलेक्ट्रिशियन जावं हे सगळे जाका पळय आवड आसा तो तातूंत एक्सेल करूंक शकता. सामकें. कितें सक्सेस स्टोरीज आसतल्यो म्हणजे तुमी ट्रेनींग दिलां आनी ते बरे कडेन खंय काम करता ताजे बद्दल थोडें जाणून घेवया. म्हाका हांगा 2 नांवां अशीं नमूद करून दिसता. एक म्हणजे मृगाली नायक आनी संदेश सराफ. ही दोगांय आमची स्टुडंट सद्या बऱ्या कंपनीन दे आर वर्कींग ऑन द मॅनेजर लेवल पोस्ट. तशेंच आमचे 3 स्टार्टअप आसा जे म्हाका खबर आसा अशें. एक दया लागवे ताजे साई टेलिकॉम म्हणून
शिवोले ताचे शिवोल्यान तो फूल जो बेल्ट आसा आमचो कोस्टल बेल्ट तो फूल तो कवर करता. हां. हेजो साई टेलिकॉम म्हणटा ताजे ओन स्टार्टअप आसा ताजो. दुसरे ऋतुजा पाटील म्हणून ताणें हालींच आपलो इको वेलकेअर म्हणून एक कंपनी सुरू केल्या वा. म्हापसा करसवाडा. आनी रिसेंटली देवेंद्र पर्वतकर ताणें पापास टेक हां. म्हणून ताणें IT हार्डवेअर कंपनी स्टार्ट केल्या. हां. आनी आमची जी भुरगीं ITसून भायर सरता न्ही तांकां काम लावपाचें ही एक्चुअली आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली आसता. आमचे कडेन डेटा मागून घेता ती भुरगे खंय कामाक आसा काय म्हणून. आनी चडशीं भुरगीं आमची अशीं ऑफिस असिस्टंट, डेटा एंट्री ऑपरेटर, ग्राफीक डिझायनींग, जे कंप्युटर फिल्डान जे कितें ते काम करूं शकता पळय न्ही ती सगळीं कामांत ती भुरगीं कार्यरत आसता. आनी आजकाल ही काळाची गरज, काळाची कंप्युटर गरज नॉलेज ही आसूंकूच जाय सगळ्यांक. काळाची गरज. आनी खंय तरी ती भुरगीं म्हणजे बेकार उरना अशें तुमी सांगता. ताजेर कळून चुकता की खंय तरी ती रोखडीच आपली. आनी ITI करपाची तो खरें एडवांटेज म्हणजे आपल्या फिल्डान न्ही ती भुरगीं कितें ना कितें तरी करताच. स्टुडंट जे आसता पळय ती अशी बेकार उरत ना. तुमचें घोशवाक्य तशेंच आसा, लर्न अ स्कील बिल्ड अ फ्युचर. करेक्ट. म्हणजे भुरगीं आपलें फ्युचर रोखडेंच करूंक शकतात आनी फक्त मागीर प्रयत्न घालूंक जाय. कंटेंट डेव्हलपमेंट एंड ऑनलायन डेव्हलपमेंट हाजे बद्दल थोडें जाणून घेवया. आमच्या ITचे भुरगे आसता पळय न्ही म्हणजे तांकां आमी ट्रेनींग म्हणटा. ते प्रॅक्टिकल स्किलान सामके एकदम माहीर आसता. पूण म्हाका अशें खंय तरी दिसलें की ते जेन्ना थियरी म्हणटा थियरी सब्जेक्ट ते थंय खंय तरी मातशें कमी पडटा. सो म्हणून हांवें कितें केलें म्हणून हांवें म्हज्या भुरग्यां खातीर म्हणजे एटलिस्ट कंप्युटर भुरग्यांक एक यूट्यूब चॅनल सुरू केलो जाचेर हांवें पयलींचे ओल्ड प्रिवियस पेपर्स आनी क्वेश्चन बँक इन द व्हिडिओ फॉर्म अपलोड केले. म्हणजे तांणी तो व्हिडिओ ओपन केलो काय ना तांकां ते वाचपाची गरज ना. तुमच्या फुडल्यान ते सगळे सारके स्क्रोल जाता क्वेश्चन्स आनी आन्सरां मार्क करून केली. आनी ताजो रिजल्ट म्हाका ह्या वर्सा दिसलो. म्हणजे ह्या वर्सा 7 स्टुडंटांक आउट ऑफ मार्क्स पडले 100 out of 100. एक्चुअली हांवें जस्ट एक्सपेरिमेंटल बेजीस केल्ले पूण म्हाका तो रिजल्ट बऱ्यापैकी मेळ्ळो. आनी हांवें ते व्हिडियोज न्ही सोशल मिडियांतल्यान इवन दुसऱ्या स्टेटीचे म्हणजे कॉन्टेक्टान कोण आसा पळय इन्स्ट्रक्टर्स तांकांय शेअर केले. आनी तांच्यांनी म्हाका रिप्लाय सुद्दां केलो की तांकां ताजो बरो यूज जालो म्हणून. म्हणजे बरोबर आसा की प्रॅक्टिकल तुमी सांगलां तें बरोबर. प्रॅक्टिकल ती फास्ट फास्ट करूंक शकतात कित्याक तांच्या आंगान तो एक हें आसता, कौशल्य आसता म्हणून ती हें जातात, शायन जाता. पूण बरोवपाचें थियरी वाचपाचें मातशें कमी आसता. तुमी म्हणजे हांव वदळूच म्हणलां तशें योगदान हें शिक्षकाचें ताजें एप्रिसिएशन तुमकां दिवचेंच पडटलें कित्याक हें तुमी स्टार्ट केलें यूट्यूब चॅनलांतल्यान जेणे करून तांकां तें क्वेश्चन आन्सर्स व्हिडिओ फॉर्म जाले काय ना ते इजिली पळयता आनी तांकां याद उरता तांकां. आजकाल ताजेरूच चड टेन्शन आसता. आतां वळुया तुमच्या रिवॉर्ड्स एंड रिकग्निशन. हांवें वदळ मेन्शन करूं ना पूण ते तुमच्याच उतरांनी आयकुया. कितले कडेन तुमचें एप्रिसिएशन तुमकां रिवॉर्ड्स मेळ्ळे आसतले ताजे बद्दल थोडें. म्हाका 7 फावटी एट अ स्टेट लेवल म्हाका 7 फावटी सर्टिफिकेट ऑफ मेरीट मेळ्ळा एज अ बेस्ट इन्स्ट्रक्टर इन कोपा ट्रेड म्हणून. कोपा म्हणजे कंप्युटर ऑपरेटर एंड प्रोग्राम असिस्टंट ह्या ट्रेडीन 7 टायम्स. मागीर गोवा गव्हर्मेंटान म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंटान गोवा स्टेट स्कील डेव्हलपमेंट मिशन इम्प्लिमेंट केलें. तेन्ना एक ताका लोगो डिझायन करपाक जाय आशिल्लो. सो ते लोगो डिझायन करपाक म्हाका स्टेट गव्हर्मेंटाचो लोगो तयार केलो हांवें. तेन्ना म्हाका ते फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें ताचेर. आनी सगळ्यांत म्हजो व्हडलो अचिवमेंट म्हणजे नॅशनल टिचर अवॉर्ड जो आतां. अभिनंदन तुमच्या परत एकदा. म्हापसा ITIचे वेस्ट झोन टॉपर्स म्हणून हालीं आयकलां तुमचे तें कितें. आमची रिसेंटली ऑल इंडिया लेवल एग्जाम जाल्ल्यो. प्रॅक्टिकल एग्जाम आमच्यो ITN जाता. थियरी एग्जाम आमचे ऑनलायन सेंटर आसा भायर आसा थंय जाता. सो ऑल इंडिया लेवल आमचे 3 भुरग्यांक एक श्रुती आगरवाडेकर, रिजा डिसोजा आनी रोहित पार्सेकर हे तिगांकूय फूल मार्क्स पडले. 600 पैकी 600 मार्क्स. तातले रिजा आनी रोहित म्हणटा पळय ती म्हजी स्टुडंट्स दोगां जाणां. ताजे फुडें मागीर श्रुती आनी रोहित हांचो माननीय प्रधानमंत्रीच्या हस्ते सन्मान जालो. आतां ही रोहित आनी रिजा म्हणटा पळय ती सामकी हार्ड वर्कर
तांणी जें कितें हार्डवर्क केल्लें पळय तांकां बरें फळ मेळ्ळां बरोबर. तांकां. आनी सामकी म्हणजे अशी वेल डिसिप्लीन हय. आनी सामकी ओबिडियंट. बरोबर. म्हणजे एक एग्जांपल की जर एक कोण स्टुडंट जर अशी कशी आसची न्ही, हे दोगांचे पळोवपाचें अशें म्हणल्यार हो अचिवमेंट तांचो. अचिवमेंट तांचो आनी एक सामको. गोंयाक हें एक सामकी मानाचें अशें म्हणजे तोखणायेची गजाल ही, कित्याक अशी गोंयची टॉपर्स आनी कितें सामकें थंय- इमिडिएट जालें. म्हाका अवॉर्ड मेळ्ळो आनी विथीन रोखडेंच तांकां डिक्लेरेशन रिजल्टा बरोबर तांकांय तांचे हें आयले मेळ्ळें. की तांचे बरोबर. ऑल इंडिया लेवल गोंयचें नांव तांणी व्हड सामकें shine केलें. केलें. बरोबर. आतां तुमी अदर दॅन टिचींग तुमी सोशल एक्टिविटीजानूय बी कार्य केल्लें आसा. हय. ताजे बद्दल थोडें. म्हाका 1993 न्ही अशें म्हाका म्हज्या एका फ्रेंडाच्या पेरंटाक म्हाका ब्लड दिवचें पडलें. हां. पूण तेन्ना जेन्ना ब्लड दिल्लें पळय न्ही तें तेन्नासून चालूच दवरलां. आनी हांव ट्राय करता की एवरी इयर 3 फावटी तरी ब्लड दिवपाचें. सो ब्लड डोनेशन हांवें आतां ऑलमोस्ट 60 टायम्स ब्लड केला, ताचे परस चडसो टायम केला आसतलें. सो म्हाका ब्लड डोनेशन करताच रेगुलरली हांव एक तें एक आसा म्हजें. प्लस म्हाका जर अशें कळून चुकलें की खंयचे भुरग्याक बिकॉज ऑफ फायनान्शियल डिफिकल्टी जर तांचे सपोज जर हायर एड्युकेशन जायना जाल्यार अशीं खुबशीं भुरगीं आसा तांकां हांवें हेल्प केल्लो आसा. मागीर आनी जर आनी खंय सर म्हाका असो जर खंय चान्स पडलो की सामाजीक कार्य करपाचें जाल्यार हांव जरूर करतलो. आपुणूय समाजाचें कितें तरी देणें देणें लागता आसता, हें correct, प्रत्येकान सारकें. लक्षांत दवरूंक आमकांय कोणा तरी पयलीं हेल्प केल्लें बरोबर. आशिल्लें अशें म्हणून आमी इतलें करपाक पावले. बरोबर. ते खातीर आमकां देणें लागताच. बरोबर. हीं पळय भुरगीं तुमच्या हातूंतल्यान भायर सरता तांकां तुमी अशें कॅम्पस इंटरव्यू आसता काय ती जॉब सोदतात? कसो तुमचो हेल्प कितें मेळटा तांकां? ही जी भुरगीं आसा न्ही ती आयटीसून भायर सरचे पयलीं आमचे कडेन कॅम्पस इंटरव्यू जाताच. पूण रिजल्टाक लागीं आमी तांचे कॅम्पस प्लेसमेंट फेर म्हणून ऑर्गनायज करता. गोंयान 5 कडेन तो प्लेसमेंट फेर जाता. ह्या वर्साचें एग्जांपल घेतलें जाल्यार आमी 31 कंपनीज आयिल्ले आमचे कडेन ते प्लेसमेंट फेराक. आनी ते प्लेसमेंट फेरान आमचो असो म्हणजे ITI केल्लो आमी जे म्हणटा पळय की ITI केल्लो भुरगो केन्नाच बेकार उरना. त्या कंपन्या कडल्यान आमचे 50% तरी प्लेसमेंट जाताच. आनी जी उरलेली भुरगीं आसता पळय 50% प्लेसमेंट तांकां आमी सांगलां तशें त्या भुरग्यांक प्लेसमेंट करपाचें ही आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमकां ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घालून दिल्या की हे भुरगो प्लेसमेंट जावकूच जाय. आनी आमकां एवरी इयर लास्ट 3 वर्सांचे रिकॉर्ड धाडचे पडटा की हो भुरगो खंय कामाक आसा, तो कितें करता. सो भुरग्यांचे आमकां रिकॉर्ड मेंटेन करचेच पडटा. फक्त ते रिकॉर्डाक लागून न्ही पूण आमकां मनांतल्यान दिसता की ती भुरगीं खंय तरी कामाक लागची म्हणून. आनी तांकां आमी भरपूर एफर्ट्स घालता. बरोबर. आनी जर तर जॉब मेळुना जाल्यार ती थोडी आपल्या पांयारूय स्टार्ट करूंक शकतात. स्टार्टअप करपाचो हो एक सामको रायट ऑप्शन आसा भुरग्यांक. बरोबर. आनी हाका कितें फॅसिलिटीज आसात तांणी कितें स्टार्ट करपाक? म्हणजे तुमचे कडल्यान कितें आसता तांकां आदार? कित्याक हें दर्शकांकय कळूंक जाय न्ही. कित्याक फक्त म्हणजे कौशल्य जर तर पेरंट्सांनी पळयलें भुरग्यां मदीं जाल्यार ती ITI सारकिल्या संस्थे कडेन भुरग्यांक हें करूंक शकतात. आनी फुडें कितें असो तांकां एक प्रश्न आसतलो न्ही. जर खंयच्या भुरग्याक जर आपल्या पांयार उबें रावपाक जाय न्ही जाल्यार आमचे EDC इकॉनॉमी डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हे सदांच तयार आसता. तांची वर्साक कांयच ना जाल्यार 2 तरी सेशनां जाता आमचे कडेन. आमी भुरग्यांक सिलेक्टिवली भुरग्यांचो आमी पळयता भुरग्यांक खंयच्या भुरग्याचे भितर अशे बिजनेस आयडियाज आसा त्या भुरग्यांक आमी EDCन व्हरता आनी थंय तांकां सेशनां एटेंड करपाक लायता. आनी EDCन आमकां रायट टायम खूब फावटी हेल्प केला. आमचे ह्या फावटी हें जाल्लें आमचे कन्वर्जन सेरेमनी आशिल्ली कन्वर्जन सेरेमनी. त्या सेरेमनी एकटो भुरगो आयिल्लो. ताणें क्लियर सांगलें त्या दिसा की आमकां EDCक लागून आपूण इतलें करपाक पावला म्हणून. प्लस आमी बँके कडेन एप्रोच जाता. बँकेच्यो स्किमी ज्यो आसा पळय न्ही त्यो आमी भुरग्यांक हाडून एक्सप्लेन करता. बँकेचे लोक येता आमचे कडेन एक्सप्लेन करपाक की तांचे अंडर जर भुरग्याक सपोज जर एक एम्प्लॉयबिलिटी आपलें ओन कितें सुरू करपाक स्टार्टअप करपाक जाय जाल्यार कितें स्किम्स एवेलेबल आसा त्यो. सो गव्हर्मेंटा कडल्यान सपोर्ट मेळटा आनी अशे प्रायवेट बँक तांचे कडल्यान सपोर्ट मेळटा मेळटा. पूण तुमी हे पुढाकार घेता आनी तांकां हय म्हणजे ते भुरगीं जे आमचे कडेन आसता 1 वर्स किंवा 2 वर्सां आसता पळय न्ही तेन्ना भितर आमी तांची सेशनां जाल्लीं आसता. बरोबर. फुडें कशें कितें करप तें. सो नोकरी मेळवप, उद्योग वाडवप, आर्थीक स्थिती
वाडीक चालना चालना मेळप दिवप. हो सगळो हे कौशल्य विकास योजनेचो हेतू जावन सो आसा. आमचे कडेन फक्त ट्रेनिंगूच जायना म्हणून हांवें म्हणलें की आमचे जे आसा पळय न्ही ते फक्त स्कील न्ही, इट इज लायफ स्कील, जीवन कौशल्य बरोबर म्हणटा ताका. बरोबर जीवन कौशल्य. म्हणजे आपल्या पांयार उबें रावप नाल्यार फुडें कशें ग्रोथ करप हें सगळें तांकां आमी शिकयता. बरोबर. तुमकां अनुभव बरोच आयला आसतलो हातूंतल्यान. अशें एक मेमोरेबल कितें आसतलें जें तुमी सांगूं शकतले? एक म्हणजे तुमचें एवॉर्डाचें तुमी सांगलेंच, भुरग्यां बद्दल म्हणजे जाणी खरेंच एक्सलन्स दाखयलें आनी तुमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें. म्हणजे एक ते स्टुडंट आसा ते हांव सामकें मेन्शन करून दिसता म्हाका, सानिया खलीफ म्हणून. हां ते भुरगें न्ही ताणें अशें मॅथ्स ड्रॉप केल्लें ताणें. ताका सदां खबर आशिल्ली ताका मॅथ्स जमना म्हणून. सो ताणें 8वेच्यान मॅथ्स ड्रॉप केल्ले. ते भुरगे 12वी करून म्हजे कडेन आयले. लास्ट इयर ते म्हजे टॉपर. पूण त्या भुरग्याक ITI घेवन कळ्ळें की आपूण कितें करूं शकता ते. त्या भुरग्यान BCAची एग्जाम आन्सर केली, एंट्रन्स एग्जाम. आनी आज ते BCA सेकंड इयराक आसा. ताणें फर्स्ट इयराक 81% स्कोर केले. सो ते अशें म्हणूं शकता की हांव ते एक म्हजें अशें म्हणजे तशें अचिवमेंट जे आसा पळय ते अचिवमेंट थंय म्हजो खंय तरी मातसो योगदान आसा. योगदान आसा आनी ITSचो योगदान आसा. बरोबर भरपूर योगदान आसा. ITSचो योगदान भरपूर आसा. ते एक सॅटिस्फॅक्शन सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. मेळना. करेक्ट ते म्हणपाचें आशिल्लें म्हाका. म्हणजे हांगा तुमी इन शॉर्ट सांगिल्लें आसा, तुमचे इनडायरेक्टली तुमची मॅसेज पाविल्ली आसा की धीर सोडूं नाकात. खंय तरी जर तर तुमकां फाटीं पडल्या जाल्यार खंय तरी फुडें सरपाचो मार्ग आसता. एम्पावरींग यूथ थ्रू वोकेशनल एक्सलन्स अशें तुमचें घोशवाक्य. तेन्ना आमच्या पेरंट्सांक पळोवपी दर्शक पेरंट्सांक आनी भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक तुमी कितें संदेश दिवंक सोदतले? आमचें कशें जाता आमी ITI कडेन न्ही सदांच फुडें पळयलां हांवें सेकंड चॉयस म्हणून पळयता. कारण हांव जेन्ना एडमिशनाक बी आसता पळय न्ही तेन्ना थोडे येता पेरंट्स भुरग्यांक घेवन येता. पूण ते कशें आसता की खंयच ताजें कांयच जावंक ना कितें जावंक ना म्हणून ते ITI घालूंक सोदता भुरग्याक. अशे थोडे केसी आसता. म्हणजे ताका आमी सेकंड चॉयस म्हणटा. पूण आतां न्ही तशे दीस उरूंक ना. सद्या ITI न्ही हो सेकंड चॉयस न्ही तर एक्चुली इट इज अ स्मार्ट चॉयस. बरोबर. सो हांव भुरग्यांक किंवा पेरंटांक सांगूंक सोदता तुमी भुरग्यांक जरूर 12वी करात, तांकां ग्रॅज्युएशन शिकयात, पूण तांकां न्ही असो एक तरी स्कील कोर्स तांच्या आंगान जी स्कील आसा पळय ती भायर सरपाक जाय. सो ताणें एक तरी असो न्ही स्कील कोर्स करपाक जाय. आनी तो स्कील जर कोर्स करतले न्ही जाल्यार ITI सारको आनी ऑप्शन कांयच ना. सो म्हाका दिसता ITI शूड नॉट बी अ सेकंड चॉयस, इट शूड बी अ स्मार्ट चॉयस. असोच जाय. मेसेज खूब सुंदर आसा की नॉट अ सेकंड चॉयस, स्मार्ट चॉयस. कारण आमी पळयलां म्हणजे म्हणजे इतले वर्सां जाली 32 वर्सां जालीं न्ही आमी पळयलां ITIन कितें चलता तें. बरोबर. आनी म्हाका प्रावड फिलींग आसा की हांव एक ITI इन्स्ट्रक्टर आसा म्हणून. बरोबर. सर तुमी हांगा आज आमकां टायम दिलो, तुमचे सगळे कार्या बद्दल सांगलें. तुमचे परत एकदा हांव गोंयकाराचे सगळे गोंयकारांच्या वतीन दूरदर्शनच्या टिमीच्या वतीन तुमचें परत एकदा अभिनंदन करता. कित्याक राष्ट्रीय पुरस्कार मेळप ही अशी सादी गजाल न्ही, फकाणाची गजाल न्ही. तुमचें योगदान इतलें आशिल्ल्यान तुमच्या कार्याची दखल घेतिल्ली आसा. तेन्ना अशेंच तुमच्या हातांतल्यान खूब आनी फुडें बरें बरें कार्य घडूं, बरे विद्यार्थी बरे नागरीक घडूं अशें हांव देवा लागीं मागतां. आनी सगळ्यांच्या वतीन तुमकां मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.